देव बरो दीस दिवंक तुमकां सोमेस्तांक आयची शुभ वार्ता जर तर आमी नियाळ केल्यार जेजू क्रिस्त कुर्सार मरोंक वयच्या पयलीं आपल्या शिसां पासत मागणें करचें आमी पळयता. तातूंत 4 भाग आमी पळयत. पयलें आमचे बरीच एक जावच्या पासत. कशें बाप आनी पूत एक जावन आसा तशेंच आनी दुसरें संवसारांतल्यान तांकां काड म्हूण हांव मागिना पूण तांकां वायटांतावन राख म्हूण हांव मागतां. जसो हांव संवसाराचो न्हय तशें तेय संवसाराचे न्हय. आनी तिसरें सता वरवीं तांकां पवित्र कर. तुजें उतार सत. तशें तुवें म्हाका संवसारांत धाडलोय तशें हांवूय तांकां संवसारांत धाडटां. बारी सोबीत जेजूचें मागणें जावन आसा. हें आमकां अर्थ जायचे जाल्यार खंडीत जावन आमचे अंतस्करणाचे दोळे उक्ते जायचे. नाजाल्यार खंडीत जावन हें हांगा कितें बरयलां म्हणून आमकां अर्थ जायना. मोगाच्या भाव भयणीनो, बाप आनी पूत एक जावन आसा तशें आमी एक जावच्या पासत जेजूचें मागणें. खंडीत जावन जे त्या त्या ते येवकोटांत जर तर आमी ना जाल्यार आमकां क्रिस्ता खातीर जियोंक जायना. क्रिस्ताच्या मेटांनी आमकां चलोवंक जायना. ह्या संवसारांत जियेत पूण क्रिस्ता खातीर आमकां जियोंक जायना. पयलें मागणें. आनी दुसरें, कशें हांव संवसाराचो न्हय तशें तेय संवसाराचे न्हय. त्या येवकोटांत आमी आसल्यार आमकां एक ग्रेट कन्विक्शन आसता. एक आमकां एक बोल्डनेस आसता की हालेंगी म्हळ्यार हांव ह्या संवसाराचो न्हय. हांव सर्गीचो देखून म्हज्या बापाची कुशी करीचे म्हणली मात्र म्हजी आशा आसता. म्हजी आशा ती आसता. म्हज्या बापाची कुशी करी जाय. कित्याक म्हळ्यार ताच्या पुताक देवान धाडिल्लो हांवें सर्गार सट्यार जावच्या पासत. देखून तो म्हजे पासत मेला. हांवें बापा सोबे निरंतर ताचे सोबे आसच्या पासत. आनी तिसरें जावन आसा सता वरवीं तांकां पवित्र कर तुजें उतार सत. मोगाच्या भाव भयणीनो, देवाचें उतार जावन आसा सत. आनी सत केदाळ हें देवाचें उतार आमी नियाळ करतना, शुभ वार्ता आमी नियाळ करतना आमकां कळटा की ह्या शुभ वार्ते मुखांतर आमचो भावार्थ सरता. क्रिस्तांतय आमचो भावार्थ सरता. क्रिस्तान केल्लें तें अद्भुत त्या कुर्सार केल्लें तें म्हजे पासत केल्लें तें अद्भुत कार्य तें म्हाका अर्थ जाता. अर्थ जाताना हांव ताचेर भावार्थ दवरतां आनी भावार्था मुखांतर हांव पवित्र जातां, देवाचो भुरगो जातां. आनी हें आमकां कळीत जाता. आनी चवथें जावन आसा संवसारांत तुवें कशें म्हाका धाडलाय तशेंच हांव हांकां संवसारांत धाडटां. मोगाच्या भाव भयणीनो, तुज्या काळजाची आशा जावन आसता. तुज्या देवाच्या काळजाची, जेजूच्या काळजाची आशा सेकंडरी. ती नाका. तें थंयच आसूं दी. पूण तुज्या काळजाची आशा जावन आसा. हर एकल्यांक जेजूक दिसय. जेजूक दिसय, जेजूक दिसय, जेजूक दिसय. आज आमकां सोरो दिवंक जाता आमच्या पंगशानाक. जेजू दिवंक कितल्या जाणांक जाता. जर तर जेजू दिवंक जायना जाल्यार तूं जेजू क्रिस्ताचो फाटलावदार न्हय. तुवें जेजूक दिवंक जायचें. हर एका वेळार जेजूचें नांव सांगून तुवें सांगिचें जेजूचें नांव मात्र तुका सोडवून दिता. बरीं कामां न्ही. बरीं कामां करीचेत सक्टाय करतात. आमी करीचयच. 100% करीचय. पूण जेजूक दिवंक जायचें. केदाळ आनी हें देखून जेजून आज शिसांक धाडचें जावन आसा. हांवें बाप तुवें म्हाका संवसारांत धाडलोय. घाल्या म्हळ्यार तुजें नांव पवित्र करूंक आनी हर एकल्याक सासणीक जिवीत दिवंक आनी आमी ह्या शिसांक धाडटा. घाल्या म्हळ्यार हर एकल्यांनी क्रिस्ताक जाणा जायचें आनी सासणीक जिवीत सोडिचें. देखून मोगाच्या भाव भयणीनो, कसले कापूर बायचें मागणें. आनी ह्या पासत आमी मागा जाय. खंडीत आमी मागा जाय. जायत्या मोणयारां पासत आमी मागा जाय. प्रत्येक रितीन क्रिस्ताची शुभ वार्ता परगट करतल्या भावा भयणी पासत आमी मागा जाय. आनी आमची आशा इतली जायची. खालेंगे म्हळ्यार क्रिस्ताक हांवें हेरांक दिवचय. आमेन.